कर्नाटकच्या करावळीत उस्तिकर असच्या कुंकणी कथोलिक समाजाच्या लोकाची देणगी आज आमच्या सगळ्या किनारांत परजळण आसा. आणि एका मूळ कारण जावन आसा आमच्या मलगड्यांनी काडल्या कश्ट मिनातीचो फोल म्हण हांव सांगूंक आशेता. आणि आज आमच्या क्रिस्तांवांक एक खंय गेल्यार बरो मान आसा, कित्याक म्हळ्यार आमची चरित्र मस्त लांब काळाची आसा. आणि आमच्या मलगड्यांनी हाका मस्त कश्ट काडले आमी आमच्या थोड्या बुकांत आमी वाचल्यार आमकां कळटा. आणि हाच्या मरिफात आमची आज क्रिस्तांव समाज एक कलेय करूंक आमची जावन दी संस्कृती, आमची रीत, आमी करचो वावर, आमची मिनत हर एक वेवस्थित रीत आसता. कित्याक म्हळ्यार आमचें फावंडेशन, कितें आमचें बेज मुळावें, आमची मलगड्याची पयलेची 3000 वर्सांच्या की पयलेची चरित्र घट्ट आसा म्हळ्यार दोन विशय ना. आतां आमचें नवें जनरेशन पयलेची संस्कृती आणि रीत सगळें कळचें जाल्यार आमी हातूंत कालेय म्हणून अध्ययन करचें. आणि पयलें आमकां क्रिस्तांवांक टिप्पूच्या काळार आमकां मस्त कश्ट आसले. आमकां क्रिस्तांवांक हांगातावन व्हरून श्रीरंगपट्टणांत घी आनी खंयी व्हरून दवरून आमकां कश्ट इल्लें आमी आयकूंक मेळटा. आनी तें डिटेल आमच्या लोकांक कळ्ळें म्हणलें गोत्तुना. आमच्या हॉस्पेट घराच्या एका थोड्या तरणाट्यांनी मेळून विशेष जावन आमच्या समाजाचेर, आमच्या समुदायाचेर विशेष एक मोगान तांणी एक हिस्ट्री डॉक्युमेंट्री तांणी येदळूस आमच्या लोकांक पावीत केल्या. मंगळूर दिएसएजीची हॉस्पेट फिरगज सगळ्या आमच्या दिएसएजीच्या फिरगजीच्या पैकी मलगडी फिरगज जावन आसा. ह्या फिरगजेक 4 शतमानाच्या की चड चरित्र आसा. आणि विशेष जावन टिप्पूच्या काळार सर्व सबार इगर्ज देसपट जाल्यार ही एक फिरगज देसपट जायनासतना बरी उरल्या. आणि ह्या फिरगजीची एक चरित्र विशेष आसा. एक कन्नडा भाषेन येदळूस डॉक्युमेंट्री आमच्या लोकांक तांणी पावीत केल्या आणि मस्त यशस्वी झाल्या. सुमार 15,000-20,000 लोकांनी येदळूस ही पळयल्या आणि हांकां बरें एक एनकरेजमेंट सपोर्टही आमकां ह्या तरणाट्यांक मेळ्ळा. आतां तांणी प्रस्तुत एक आनी एक सेकेंड तांचें एक अध्ययन जावन इंग्लिशान ते एक व्हिडियो डॉक्युमेंट्री करूंक ते रेडी जाल्यात. द स्टोरी ऑफ द संत क्रूज दी बिद्रेम म्हणलें एक डॉक्युमेंट्री तांणी तयार करूनच आसात. आनी हाका मस्त वावंट एक कारण आसात. पयलींचे आमचे कशी संस्कृती, पयलींची हिस्ट्री कशी, आनी आमच्या क्रिस्तांवांचें मूळ कितें म्हणलें ते करनंत आसात. आनी आमचो आतांचो नवें जनरेशन, नवे तरणाटे तांकां कशें म्हळ्यार नव्याक आतां कालें मुखार मेळटा, नवें कालें आमच्या हाताक मेळटा. आतांचो टायम कसो कंप्लीटली इंटरनेट काळ, सगळें इजी मेथडार मेळटा. आनी इजी मेथडार मेळचें मात्र आमी लोकांनी आमी रप्पा तें काणी घेवचें आनी पळोवचें आनी संतोश पावचें. त्या देखून मलगडीचे पयल्यांची आमची डॉक्युमेंट्री, आमचे क्रिस्तांव समुदाय कशी चरित्र आसा म्हणल्या भशेन आनी हे इंग्लिशान एक डॉक्युमेंट्री काण व्हिडियो करून ते आमच्या लोकां पावच्या कामांत वावर करून आसात. वो वावर ह्या तरणाट्या वरां मात साध्य. हॉस्पेट घरचे तरणाटे मस्त लिडरशिपान मुखेर आसात. आज तरणाट्यांनी मुखेलपण काण केल्यार ते कंडीत जावन पंथाक पावता. त्या देखून वो वावर तांचो जावं दी आणि हे इंग्लिशान काडची डॉक्युमेंट्री वो व्हिडियो आमच्या सर्व तरणाट्यांक पावून दी आणि सर्व लोक हे आमचे म्हणले खाण घेवन ह्यो थोडेशे मिनिट्स असो व्हिडियो पळोवन दी आणि आमची संस्कृती कितें, आमची आदली, आमची ही समाज, ही समुदाय कसो वाडून आयला आणि हाका कोण कारण आसात आणि कितले कश्ट काडल्यात आमच्या मलगड्यांनी म्हणलें आमच्या आतांच्या जनरेशनाक पावलें तर आणि ते आमी पळयलें तर खंडीत जावन ह्या तरणाट्यांनी काडिल्ल्या वावंटीक तांकां एक फळ मेळ्ळो म्हूण जाता. आणि हाचे मरिफात ते आनीकय आमच्या समाजाचे समुदायाचो वावर करच्यांत चड मग्न जातले आणि मुखार येतले म्हणलें हांव तांकां पातयतां. आणि शाबास म्हणटा
ani e english antani kurso video documentary boros jaundi boro ssc jaundi ani acha success agatir satte so sahkar tanka melo nimna seta ani mujhe tarpen tanka boro support baseta ani tanka congratulations munta devaru.